कॉमर्शियल गॅस सिलिंडरच्या पुरवणेत घट आयिल्ल्या कारणान गोंयच्या पर्यटन वेवसायाचेर ताजो परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. एक एक करून रेस्टॉरंट बंद पडली जाल्यार पर्यटकांची गैरसोय जावपाची भिरांत सध्या उक्तायल्या. Restriction has been put on commercial cylinder for hotel industry and restaurant industry, whereas for essentials, that is for hospital, they are giving commercial, whereas for educational purposes they are giving commercial. सो हितून गोंयानूय इफेक्ट जाला हेजो? इफेक्ट, आख्खी रेस्टॉरंटां बंद जातली, full industry will shut. So that is how why India needs to import this gas from other country. आता आमी मिडल इस्टाकसून हाडटाले न्हू. Australia could be the next place where we can import LPG. LPG. If they don't supply commercial LPG cylinder by tomorrow afternoon, 50% of the hotels will shut because nobody has got. Tourism affect जातलें न्हू? सो Affect मागीर जातलें. सो मागीर मॅक्झिमम प्लेसीस सगळे पॅरलायज जातले अशें दिसना तुमकां? हय, बट रिव्यू आतां फाल्यां सकाळीं सीएमान सांगलां आपूण घेता म्हणून. So I was sitting with him for one hour today so that something proceeds. पण अशें कळोन येयलें की दुसरे स्टेटांनी सेम पोझिशन जालां म्हणून, other states of India. So India has to look at alternate arrangement till this war calms down. म्हणजे नॉर्मलसी येवपाक दुसरी कंट्री, म्हणजे country like Australia, we will have to import LPG from there. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आपूण केंद्रा कडेन उलोवन तोडगो काडटलो अशें म्हटलां. एलपीजीचो जो सर्कुलर इश्यू जाल्लो आहा पयले, that is a concern. तशें पळोवपाचो जाल्यार टुरिजम रिलेटेड इंडस्ट्रीज ऑलरेडी तांचें निवेदन घेवन आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या सीएस सेक्रेटरी कडेन उलयला. हांव आज पेट्रोलियम मिनिस्टरा कडेन आतां उलयतलो आनी कशा बऱ्या पद्दतीन तांकां सपोर्ट करून हो प्रॉब्लेम रिजॉल्व करूंक जाता म्हणून तो पळयतलो. म्हाज्या लेवलाचेर हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन फाल्यां पर्यंत हो प्रॉब्लेम रिजॉल्व करपा खातीर पळयता. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सरकार परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा अशें म्हटलें. It's a very serious issue. It's a war issue. It is not a Goa centric issue. Ministry of Petroleum and Natural Gas has already issued a order on 5th of March saying that LPG cylinders should be given only for domestic consumers and not for industries. Last 2 दीस टीटीए जी, बाकीचे सगळे जे रिलेटेड इंडस्ट्री आसा, रेस्टॉरंट बाकीचे, have been talking about this particular issue. The same issue has been taken up with the Chief Minister. CM also is aware about the whole issue. हो विशय सेंट्रल जाल्ल्या खातीर we will have to position ourself. मुख्यमंत्र्याकूय तेच सांगलां, we will have to position ourself की Goa being a tourism state, economy and employment is dependent आनी थोडी प्रायोरिटी ऑर कशी आमकां वाटचाल तातूंत करूंक मेळटा. कित्याक एक वाटेन सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑल्सो न्यूज कळ्ळ्या प्रमाणे they are trying to see how they can increase the production or get more imports in terms of cylinders. तातूंत आमकां आमच्या गोंयाच्या इकॉनॉमी आनी एम्प्लॉयमेंटा दृश्टिकोनांतल्यान टुरिझम इम्पॉर्टंट आशिल्ल्यान how we can resolve the issue is what we need to see. It's a serious concern. आनी तांणी एक वाटेन डॉमेस्टीक सुद्दां 21 दिसाचे 25 दीस केले. सो सगळ्या गोंयकारांनी समजून म्हणजे वॉर लायक सिट्युएशनान आमी आमचे जे कॉमोडिटीज आसा, एसेन्शियल कॉमोडिटीज, ते सांबाळून वापरूंक जाय, सेव करपा जाय. At the same time, exhaust resource न जाता we have to see the and the plan ahead to ensure that Goa goes through this phase. If the war gets over, we are positive about it. If not, then we need to have a plan in place. मुख्यमंत्री म्हाका चड करून दिसता आज मिटींग मागयतलो to discuss on this issue with the stakeholders. काल ताजे कडेन उलयल्या, based on which I think we will take it up with the centre. Being a tourism destination, we need some support additional to what it is within the situation which is come out of the war. सध्याची परिस्थिती चालू उरली जाल्यार येता त्या दिसांनी गोंयची रेस्टॉरंटां आनी शॅकांय बंद जावपाची भिरांत आसा. तुमी पळयतात जीएनएच. लागे म्हजी माय ओ मेलो कित रे रस्त्यार पोस मरे. जॉन बाब, टायर जोल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉट चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? येच. योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस. सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार. नवे tyres with 5 years unconditional warranty. वा. मॅग व्हील्स. वा. टायर चेंज, टायर सर्वीस. वा. Nitrogen gas. Wheel alignment and balancing, अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जाय तें. हे सगळे बेस्ट प्रायस आनी एक्सप्रेस सर्विसा. आणि सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो. हा. Express, Yokohama tyre express, opposite Sunshine hospital, Arlem highway, Margao. आतां मग दोतोरागे वत मरे. पळय.